I don't think anything is hard. Okay, it is the perception of every human being, every individual, how to go about. When I was young, I was always feeling ki military join जावपाचे. That was my aim. But I was the only daughter and the eldest. I have 3 brothers. So, and being from village of Sankelim, त्या टायमाचेर in 1985 and 90, it was a remote village, and being from Hindu family also and a joint family, you know how orthodox the thoughts of families are. So military वचपाचें म्हणजे you are on the border, you are with the enemy, this type of perception. आणि guidance नाशिल्लें. There was no proper guidance, and who could give us the proper suggestions. So with that, my mother, I did speak to my mother. म्हज्या आवयक सांगलें, पण she did not agree for it. So मागीर ताच्या उपरांत एक उडान मालिका टीव्हीचेर आयली बाय कविता चौधरी, आनी तातूंत एक मिडल क्लास घराचे चली मनीस कशें वाडटा, आनी देन शी गेट्स रिक्रुटेड इन द पुलीस डिपार्टमेंट, आनी ताच्या उपरांत ती पुलीस ऑफिसर जाता, आनी तिचे ते खडतर प्रयत्न पुलीस डिपार्टमेंटान येवपाक आनी पुलीस डिपार्टमेंटान जॉइन जाल्या उपरांत द फिजिकल एबिलिटी शी हॅड टू मेक फॉर हरसेल्फ, हें सगळें हांवें पळयलें. आनी म्हाका खरेंच दिसलें की खूब खडतर आसा तें जावपाक जाय. पण एक जिद्द आशिल्ली म्हाका की म्हाका तें साचेबंद आयुश्य म्हाका आवडनाशिल्लें. लायक पयलीं कशें आशिल्लें की इवन म्हजें की चली मनीस शिकले आनी इवन म्हज्या आवयन म्हणलें की टिचर जावचें ऑर बँकेन काम करचें, अशी एक हें आशिल्लें. म्हणजे तें करून घर सांबाळपाक मेळटा आनी लायक यू आर अ हावज वायफ. पूण खंय तरी म्हाका हें सगळें दॅट स्टिरियोटायप हें आवडनाशिल्लें. सो हांवें तरी कशें आसा, तूं जेन्ना फायनान्शियली इंडिपेंडंट नासता आनी तूं जेन्ना सोसायटीन रावता, तुजेर एक बंधनां आसता. ही सगळी जर बायल मनीस येवपाक जाय भायर, तर सगळीं बंधनां झुगारची पडटा. ती झुगारपाक तुजे कडेन एक शक्ती आसूंक जाय आनी फायनान्शियल सपोर्टूय आसूंक जाय. पण हें कांयच नाशिल्ल्या कारणान आनी वय ल्हान, इमॅच्युरिटी, तूं सगळं फूल पेरंट्साचेर आनी फॅमिलीचेर जेन्ना डिपेंड आसता, तुका इंडिपेंडंट जरी तुका दिसलें तरी इट टेक्स टायम फॉर अ पर्सन टू कम आउट टू गेन दॅट स्ट्रेंथ. अंडरस्टँड? सो ऑल दीज फॅक्टर्स आय वॉज गेटींग लिटल सरप्रायज. बट म्हजी आवय एक म्हणजे म्हजी आवय सदांच काणयो सांगप आमकां व्हडल्या व्हडल्या मनशांची, व्हडल्या व्हडल्या व्यक्तींची, लायक झांसीची राणी लक्ष्मीबाई, जिजाबाई, शिवाजी महाराज, संत तुकाराम, ज्ञानेश्वर, हांच्यो सगळ्यांच्यो आमकां रातची सांजची काणयो बसून सांगप. तेन्ना अशें म्हाका सदांच दिसप की हांव कोण तरी एक डिफरंट व्यक्ती आसा आनी हांवें कितें तरी दुसरें जावपाक जाय, न्हय की साचेबंद. आनी म्हाका खंय तरी घुटमण जाताली. तर म्हज्या आवयन हेंवूय सांगिल्लें की म्हाका तूं जर बरें चिंत्ता ताका बरें येता. इच्छाशक्ती मनशाची जबरदस्त आसूंक जाय, जी अशक्य गोश्ट सुद्दां ती शक्य जाता, अशी म्हणून ती सांगताली. ती मालिका पळयता पळयता पूण म्हाका आतां कशें वचप, कित्याक गायडन्स ना कोणाचेंच. साखळे सारकिल्ल्या गांवांत कांयच गायडन्स ना त्या टायमाचेर, आनी कशें वचप हें नाशिल्लें. तर पूण सदींच अशें चिंतप की म्हाका जाय कितें तरी करपाक जाय, म्हाका जाय युनिफॉर्म लायफ. आय रियली लायक्ड इट एवरी टायम. सो आनी म्हाका खबर ना की जेन्ना फर्स्ट इंटरव्यू हांवें आन्सर्ड, इनफॅक्ट द इंटरव्यू इट वॉज अ ओपन इंटरव्यू ऑन द न्यूजपेपर. पयलीं कशें जाताली सगळे इंटरव्यूज थ्रू एम्प्लॉयमेंट एक्सचेंज. आनी ह्याच टायमार 1919 पयले फावटी न्यूजपेपराचेर एडवर्टायज केली रिगार्डींग पोस्ट, वेकंट पोस्ट ऑफ PSI, सब इन्स्पेक्टर ऑफ पुलीस. आनी हांव एक एग्जाम आन्सर करत गेलें आनी आय वॉज सक्सेसफूल. आय गॉट सिलेक्टेड, passed and I got the appointment. आतां
अपॉयंटमेंट जेन्ना आयली म्हाका वी हॅव टू एक्सेप्ट इट. सो टील दॅट टायम आय वॉज व्हेरी यंग. आय वॉज सिलेक्टेड एट द एज ऑफ जस्ट 20. आय हॅड जस्ट आन्सर्ड माय एग्जाम एंड दीन दीस स्टार्टेड. सो म्हाका अशें दिसूंक लागलें की म्हजी इच्छाशक्ती इतकी जबरदस्त आशिल्ली, तातूंतच हें कितें तर जालें काय. सो दीस इज येस समथींग गॉड इज क्लिकींग फॉर मी. आवय सपोर्टीव नाशिल्ली बिकॉज एक साचेबंद तुमकां सांगिल्ल्या भशेन आयुश्य की बायल मनशेन घर सांबाळचें, टिचर जावची ऑर हें अश्यो नोकरी करची आनी तितूंतल्यान तिणेन कार्यभार सगळो सांबाळचो आनी बायल मनशेन चड उलोवचें न्हय, बायल मनशेन व्हडल्या आवाजान उलोवचें न्हय, अशी एक खूब आशिल्ली. सो ह्या वातावरणान हांव वाडिल्लें तरी सुद्दां एक डिफरंट व्यक्ती आशिल्ली ही म्हाकाय बीन कळूंक लागलें. आनी ताच्या उपरांत जेन्ना सिलेक्शन जालें आनी सिलेक्शन आय हॅड टू एक्सेप्ट द सिलेक्शन अपॉयंटमेंट, तेन्ना सुद्दां आवय म्हजी तितकी म्हाका सपोर्ट नाशिल्लो. पूण हांवें कितें सांगलें की हें पळय आय एम जस्ट 21 नाव आनी इट्स नॉट माय मॅरेज एज. मॅरेज एज इज लायक 24-25. लेट मी एक्सप्लोर. आनी समज जर म्हजी सांगड बसना आनी जायना हांव सोडून दिता जॉब, हांव सोडटा. सो प्रॉब्लम कांय ना. सो इट इज नॉट दॅट आय एम 25 or 26 दॅट आय शूड इमिजिएटली गो फॉर मॅरेज. सो आय हॅव अ लिटल टायम. सो लेट मी एक्सप्लोर माय सेल्फ. सो टू वीच लेटर ऑन माय मदर अग्रीड. ओके चलो गो अहेड. आय सेड हॅविंग गॉट employed आता आणि I said what I am having that capacity. I have proved myself without anything. So I should explore. Let me explore myself. एक म्हणजे आमच्या वाड्यार, आमच्या घरान न्हय, आमच्या वाड्यार न्हय, म्हणजे जे हांव वळखतालें जितके पर्यंत म्हजे विश्व आशिल्ले त्या टायमाचेर तो पर्यंत हांवें पुलीस व्यक्ती पळोवंक नाशिल्ली. म्हणजे कोणूच अशी नाशिल्ली जेचे कडल्यान हांव कितें तरी इनपुट्स घेवंक शकूं पुलीस डिपार्टमेंटा बद्दल अशें म्हाका कांयच नाशिल्लें. सो ह्या वातावरणान हांव पुलीस डिपार्टमेंटान गेलें आनी एक वर्स पुलीस नासीक ट्रेनिंगाक महाराष्ट्र पुलीस अकॅडमीन म्हजें ट्रेनिंग जालें एक वर्स. वेर आय वॉज जज्ड अ शार्प शूटर. I was the first person amongst all the candidates. So म्हजे हाणींग मनोबळ हाणींग खूब स्ट्रॉंग जालें, स्थिर जालें की येस I could. And the training is very hard. You get up at 4 in the morning and up to 7 in the evening. तुजे अशें पिळून रोस काडटा न्ही तसो रस. आनी इतक्या फिजिकल हाजी संवय नाशिल्ली. पयले 15 दीस म्हणजे अशेंच की एक म्हणजे कितें हांव फॅमिलीक सोडून केन्नाच रावूंक नाशिल्लें. आवयक सोडून, बापायक सोडून, भावांक सोडून केन्नाच रावूंक नाशिल्लें. आनी ह्या जॉयंट फॅमिलींतल्यान तूं जेन्ना भायर सरता आनी तूं एक डॉमेट्री आशिल्ली आमची, सगळीं जाणां रावतालीं. म्हणल्यार बरो 7 तूं जेन्ना भितर सरता तेन्ना तुका लॉक घालता. प्रॅक्टिकली म्हणजे कशें आसा, इट्स अ मॅटर ऑफ सिक्युरिटी डिसिप्लीन. सो लॉक आसप, व्हडली जागा, तातूंत तुजे भितर रावप, लॉक घालप, भायर सकाळचे परतून तूं 4:30 भायर सरता. म्हणजे तुका जरी तूं कांय करनाशिल्लें, इनफॅक्ट यू आर डुईंग नथींग बिकॉज इट्स अ टायम फॉर रेस्ट, हॅविंग फूड, रेस्टिंग एंड ऑल. पूण तरी सुद्दां तें गेटीक लॉक मारता तें पळोवन एक खूब दुख्ख जावप की खंयच्या हातून आयलें अशें दिसप. फोनाची सेवा नाशिल्ली, फक्त कितें तो पत्र वेव्हार. सो आज पत्र बरयता ते 8 दिसांनी आवयक मेळटा, आवय ताच्या उपरांत पत्र बरयता ते 8 दिसांनी म्हाका मेळटा. सो 15 दिसाचो कालावधी. आनी पोस्टमॅन येता काय म्हणून पळोवंक रावप. रनिंगांतल्यान तुमी आयलीं सकाळची 10:30 ते नोटीस बोर्डाक वचप म्हजें लेटर आयलां काय म्हणून. म्हणजे अशी एक मनाची आनी बुद्धीची उत्कंठा अशी. म्हणजे आवयचें पत्र वाचूं जाय, थंय कितें चल्लां तें कळपाक जाय, हांगा कितें चल्लां तें तांकां कळपाक जाय. ही एक मनाची हें आसताली. थिंग्स went on changing. So I got exposed to so many things in the police department. Regular trainings, regular orientation. तोपर्यंत आमची साखळी सुद्दां खूब विकसीत जाली. कॉलेजीस जाल्या, हायर सेकंडरी जालो, कॉलेजीस जाल्या, मोठो हॉस्पिटल जालो आनी द रोड गॉट कनेक्टेड and all these things
डीड ऑफिसर लेवलवर आम्ही फक्त हाताच्या बोटावर मोजू माझे आणखीन 2 बॅचमेट मी पकडून 3 जाणां आणि ताच्याक पयलीं म्हजे सिनियर्स आशिल्ले ती 4 जाणां आशिल्ली. सो 4 आनी एक डिवायस आशिल्ली 5. ती पयलींची 5 आनी आमी 3 हातार मोज सारकी 7 ऑफिसर्स. आतां कॉन्स्टेबल लेवलाचेर आशिल्ली पूण ती सुद्दां चड नाशिल्ली. पुलीस स्टेशनाचेर 1, 2, 3 कॉन्स्टेबल्स असो बायल मनशेचो पुलीस डिपार्टमेंटान ची पर्संटेज आशिल्ली. सो भंय म्हणजे म्हाका हाव कॅन आय एक्सप्रेस यू आय नेवर एक्सपिरियन्स्ड एनी फियर. एक म्हणजे कशें आसता तूं जेन्ना फर्म आसता तुजें मायंड क्लियर आसता तुजें थिंकींग क्लियर आसता तेन्ना तुका कोणाचोच भंय दिसना. पूण एकूच कितें अनवळखी जागा लोक सगळे अनवळखी आनी आपणे खंय तरी एक बाउंड्री आसूंक जाय उलयता तेन्ना बसता तेन्ना कोणा कडेन विचारता तेन्ना ही एक आशिल्ली. हांव जेन्ना 12वी पास जालें आनी आय वॉज गोईंग फॉर द कॉलेज. सो पयले 1 वर्स हांव म्हज्या आत्ते कडेन पणजे रावलें आनी दुसऱ्या वर्साच्यान मागीर हॉस्टेलान गेलें. पूण ज्या दिसा हांव घरांतल्यान भायर सरतालें बॅग घेवन म्हजे कपडे भरून दुसरे दिसा कॉलेज स्टार्ट आत्ते कडेन रावपाक तेन्ना म्हज्या आवयन एकूच सांगलें की हें पळय तूं कितें आतां भायर करतलें यू आर इंडिपेंडंट तेन्ना तूं कितें बरें वायट करतलें हें तुका येतलें आनी 4 दीस समज तूं वायट मार्गान गेलें तर आपूण आपल्याक वायट दिसतलें की चली वाया गेलें आनी आपूण रडटली 4 दीस. पूण हें दवर की आपूण कंप्लीट लायफ तुज्या फाटल्यान रडूंक शकची ना. आपल्याक आनीक 3 भुरगीं आसा 4थ्या दिसा रांदून तांकां वाडपाकूच जाय. सो सगळे मागीरचे बाकीचे लायफ जें आसा हें तूं रडटलें तेन्ना तूं उलयता तूं कोणा कडेन वागता कोणा बरोबर तूं बसता तुका कळपाक जाय की तूं कितें करता. कितें तुका डिफिकल्टी आसा आपूण आसा तूं येवन विचार. कितें भायर कन्फ्युजन जालें तूं येवन सांग. न्हय की दुसऱ्या कडल्यान आपल्याक कळप आनी मागीर तुजे वयलो विश्वास कमी जावप. सो हे म्हाका एक जो मंत्र आवयन म्हज्या भायर सरता आसतना लास्ट जो दिलो म्हाका तो म्हाका इतको मनाक लागलो की हांव सदांच भायर सरतना की तूं आत्ते कडेन गेली तुमी बरी कितकी जरी ओपन आसले तरी द रिलेशनशीप बिटवीन द मदर एंड द डॉटर इज डिफरंट दॅन वीथ ऑल युअर फ्रेंड्स ऑर दीस थिंग. सो तूं ह्या बाबतीन फक्त विचार करप. पण हांव कोणाच कडेन उलोवंक शकलें ना. हें आतां हांव ओपनली उलयतां कित्याक तर this is very important when a girl is getting mature, she is moving out of the house. How the mother should advise the daughter is very important. की नाजाल्यार कितें आसता भुरगीं जेन्ना जल्मल्लीं आसता ती फक्त घरान रावपाक नासता ती ताणें भायर वचून टक्कर मारपाक जाय. आवय बापूय सदैंच आसतलें अशें नासता आमच्या फाटल्यान. तर ती तितकी सक्षम स्वावलंबी आसूंक जाय. तर तिका तिचे विचार कशे दिवप तिका कणखर कशी करप हें आवयचेर बापायचेर घरांतल्या मनशांचेर डिपेंड आसता. अशें म्हाका केन्नाच जावंक ना. कारण हांवें तुमकां सांगलें जेन्ना हॉनेस्टी आसा तूं स्वावलंबी आसा तुजे खरतर प्रयत्न करपाची जिद्द आसा तुका क्षमता आसा तुजी क्षमता वळखून प्रत्येक मनशाची क्षमता आसा. क्षमतेनुसार तुका काम दिलें गेलें वता. तुजी क्षमता ना जाल्यार तुका काम दिना न्ही. तूं इंट्रस्ट घेना जाल्यार तुका काम दिना. तुवें इंट्रस्ट घेता तूं क्षमतेन काम करता तुजी हॉनेस्टी आसा स्वावलंबी आसा आनी तूं सारकें काम करता तेन्ना तुज्या वरिश्ठांचे तुजेर विश्वास निर्माण जाता की आपूण ताका काम केल्या उपरांत तें काम चोख जातलें. आनी जशें सांगलां तशें की तुका खरतर प्रयत्न फक्त काम चोख जातलें बरें त्या टायमा भितर तें काम जावपाक जाय. सो ताज्याक लागून तुका एक एकदां नायट्स मारचे पडटा रातचे 2 पर्यंत बसचें पडटा सकाळचें 7 उठचें. और कोण चोर समज येता तूं नायट मारता तुवें सकाळचें उठून 3 वचूंक जाय आनी थंय दबो धरून रावपाक जाय तुका जेन्ना इनपुट्स मेळटा तेन्ना. सो ही तुवें
तुजे सुपिरियर सांगता, तुका स्टाफ दिता, तुवें तो स्टाफ लीड करपाक जाय. जरी हांव फ्रीडम आसलें तरी एक दडपण आशिल्लें की हांवें खंय चूक करूंक जायना. आनी ह्या हातूंतल्यानच्यान जेन्ना हांव ट्रेनींग जालें, मागीर प्रोबेशनरी ट्रेनींग जालें, सगळे चडशे दादले मनीस म्हज्या अवती भोवती न्हिदता उठ्ठा सगळे दादले मनीस. पण तरी सुद्दां ह्या वातावरणांत जेन्ना तुजी बुद्धी क्लियर आसा, तुजें मायंड क्लियर आसा, तुजें कॉन्सन्ट्रेशन क्लियर आसा, तुजे इमोशन्स क्लियर आसा, then you don't get carried away with anything, and I could concentrate only on my work. सुपिरियरांनी, म्हज्या वरिश्ठांनी ही म्हजे कडेन आशिल्ली लिडरशीप, म्हजे कडेन आशिल्ले हे फ्रेंडशीप बॉन्ड्स वेर आय कूड टेक ऑल माय जुनियर्स, ऑल माय कलिग्स एंड गो हेड, ही वळखली आसतली. आनी म्हाका म्हजेर जबाबदारीच्यो कामां दिली गेली म्हाका, जेचे म्हजे इवन PSI आसतनाची सगळी पोस्टिंग्स म्हजी एक्टीव पुलीस स्टेशनार गेली. आनी प्रत्येक म्हाका सुपिरियरांनी गायडन्स दिलें, प्रत्येक सुपिरियरांनी म्हाका इनपुट्स दिले. आनी वाचन हें इम्पॉर्टंट. वाचल्या उपरांत तुका तुजी क्षमता वाडटा, बौद्धीक पातळी वाडटा, आनी प्रेजेंटेबिलिटी, हाव यू आर गोइंग टू प्रेजेंट अ केस बिफोर द कोर्ट, बिफोर द फोरम इज ऑल्सो नेसेसरी. सो आनी इन्वेस्टिगेशन, तपासकाम करतना तपासकामाचे बारकावे आनी ते कशा रितीन रिकॉर्ड करपाचे हे सगळ्यांनी तांच्यांनी म्हाका इनपुट्स दिले. हांव तांच्या बरोबर तांचे पयलेन म्हणजे मदतनीस रावप इन्वेस्टिगेशन करता आसतना आनी सगळें बरोवप. सो तुका तुजो इन्स्पेक्टर, इनचार्ज ऑफ पुलीस स्टेशन, समज मर्डर जाली ऑर रेप जाली, त्याच्या बरोबर रावून सगळे कागदपत्रां बरोवप, तो डिक्टेशन दिता तें डिक्टेशन घेवप, जेचे कारणान तुका कळटा की सिनाचेर गेल्या उपरांत, घटनास्थळी गेल्या उपरांत कितें कितें बारकावे पळोवपाक जाय आनी ते बारकावे कशे पेपराचेर टिपून आपणे प्रेजेंट करपाक जाय, हे सगळें हांव तांचे कडल्यान शिकलें. आनी कोर्टा मुखार मागीर म्हाका तांच्यांनी व्हरप, कोर्टा मुखार उबें करप, विटनेस हाडले की विटनेसांक कशें ब्रीफ करप आनी विटनेसांक कसो कॉन्फिडन्स दिवप की कोर्टा मुखार वचून तांच्यांनी सांगप, हें म्हाका सगळें शिकयल्ल्या कारणान हांव कोर्टा मुखारूय बऱ्यो केसीस प्रेजेंट करपाक शकलें आनी कन्विक्शन्स मेळपाक शकले. हातून सुपिरियरांक म्हज्या बद्दल एक कणखर ऑफिसर जे काम करता आनी जे काम करूंक शकता आनी करूंक जाता अशी म्हजी एक छबी निर्माण जाली. फुडें प्रमोशन जायना बरोबर फर्स्ट इन्चार्ज ऑफ पुलीस स्टेशन एज लेडी, nobody is given charge. I was given charge of Old Goa police station, and तुमकां खबर आसतलें Old Goa police station has Indira Nagar, Santa Cruz, Mercedes, which is a very very sensitive area which is considered in Goa. हे पुलीस स्टेशन म्हाका चार्ज दिलो. तो 1 वर्स जालें. तेन्ना इलेक्शन डिक्लेअर जाता आसतनाच तुमकां खबर आसा ते ट्रान्सफरी येता, तितून सुद्दां परतून म्हाका आक्षे पुलीस स्टेशनाचेर दिलो. आक्षे पुलीस स्टेशन इज अनादर सेन्सिटीव एरिया विथ रिस्पेक्ट्स टू गुंडाइजम. ओके. एंड डेफिनेटली इलेक्शन पिरियडाच्या टायमाचेर 2002 म्हणना बरोबर तेन्ना खूबच हें जाता, लॉट ऑफ थिंग्स कम, गुंडाइस्टीक, कोणाक दमदाटी दाखोवप, इंटिमिडेशन करप, कोणाचे तरी घरा कडेन मुखार रावन एसेंब्ली करप आनी अनड्यू प्रेशर घालप, अशें ह्यो ज्यो जाता त्या एरियेन म्हाका पोस्टींग हांवें बरे रितीन तें निभयलें आनी त्या वर्साक कसलेच इलेक्शन ऑफेन्स जालो ना. गव्हर्मेंट रिवॉर्डेड मी with the certificate saying that the election was held first time without any complaints, election offense. Okay, here came a little twist in my life.
लग्न जाल्या उपरांत मागीर कळ्ळें की एक्सपेक्टेशन्स आसता फॅमिलीची की बायल मनशान रांदप, घर साफ सुद्रे दवरप आनी आमी तर फक्त उठून दाणे घेवन पेन घेवन पेपरां घेवन भायर वता. टायम ना पुलीस ऑफिसराक, अमक्याच टायमार घरा येतली ती, अमक्याच टायमार भायर सरतली, अशें बाकीच्या अशें साचेबंद नाशिल्लें. आनी खंय तरी मागीर म्हाका अशें दिसूं लागलें की हांव कमी पडटा की कितें हांगा अशें दिसलें. पूण तातूंतय मागीर हांवें थंडसाणेन निर्णय घेतलो की हांवें फॅमिलीकूय टायम दिवपाक जाय आनी हांवें पुलीस स्टेशनाकूय टायम दिवपाक जाय. आनी बाय देन आय वॉज ऑलरेडी एज इन चार्ज ऑफ पुलीस स्टेशन. सो हांवें ही म्हजी सर्कस सारकी टायमशीर घालून घेतली म्हाका. आनी जो ऑफिसान जे आयले टायम तो एक 5 मिनटां हेवटेन तेवटेन वाया ना घालता, फक्त कितें तें काम 5 मिनटां बसप ना. घरा कडेन गेल्या उपरांतय सेम की टी व्ही पळोवप, तशें तर म्हजे इतिहास जमा, हांव कसलेच प्रोग्राम पळयना टी व्हीचेर. हांव फक्त पळयता त्यो बातम्यो सुपरफास्ट ओके. आनी रातचे 1:10 जाल्या उपरांत आतां भुरगीं न्हिदली बीन उपरांत की टायम्स नाव चॅनल, NDTV चॅनल हाचेर डिबेट्स चलता आनी इट इज इंटरनॅशनल डिबेट, नॅशनल डिबेट्स आनी तातूंत तुका खूब ज्ञान मेळटा. सो ही डिबेट्स हांव जरूर पळयता 1 वर. लग्न जाल्या उपरांत वेन आय गॉट द फर्स्ट चायल्ड, नियरली फॉर 2 years आवय म्हज्याच बरोबर आशिल्ली, कित्याक तर भुरगे ल्हान आशिल्ले आनी म्हाका टायम नासतालो. सो हांव धांवून ह्या सायडीन धांवता त्या सायडीन धांवता टू द एक्सटेंट आगशे पुलीस स्टेशनाचेर आसतना मॉर्निंग आय यूज टू कॅरी माय मदर एंड माय चायल्ड. म्हजे रेस्ट रूम आशिल्ले वयर पुलीस स्टेशनाचेर रेस्ट रूम आशिल्ले. सो आय यूज टू कीप द चायल्ड देर आनी माय मदर यूज टू बी देर. आनी कॅन्टीन आमचे आशिल्ले, सो जेवणाचो प्रॉब्लम नाशिल्लो. एंड आय यूज टू इन बिटवीन आय यूज टू गो फीड माय चायल्ड एंड आय यूज टू डू द पुलीस स्टेशन ऑल्सो. सो तांच्यांनी म्हाका इतको सपोर्ट केलो म्हणून हांव इतकें आतां सुद्दां घरा हांव लेट येता म्हणलें हांगा कितें आसा जाल्यार हांव घरकाराक फोन मारता आनी सांगता की पळय म्हाका लेट जातलो आज, सांबाळून घेया घरा. तो तांचे बिझनेस आसा म्हणना बरोबर ते आपल्या मनशांक घातले थंयसर आनी ही मुव्स टू द हावस. एक मेड येता, कुकींग बिकींग करता, थोडी गरम करपाक जाय जेवण, भुरग्यांक टायमार जेवण दिवपाक जाय. सो हें 9 ते 6 पर्यंत तिचें काम चलता. सो तितको पूण 6 नंतर सांजची 6 नंतर डेफिनेटली चड उतार जाता. पण नाव दॅट आय एम एज अ SDPO इन सुपरवायझरी पोझिशन, कितें लॉ एंड ऑर्डर जालें, कितें मिटिंग्स आसात तर म्हाका रावचें पडटा. पूण तरी सुद्दां ऑफिसान 7-7:30 जाताच. सो तितके पर्यंत आतां मातशे भुरगे व्हडले जाल्ले आसा. सो नाव दे नो, बट कसो तरी करून एक 7:30 जीव घरा कडेन घालप जाता, जेणे करून मातशें 1 वरभर भुरग्यां कडेन बसून तांचे अभ्यास घेवप, तांच्या बरोबर रावप, तांकां काणयो सांगप, अशें हें 9:30 पर्यंत आमचें चलता. आनी दॅट इज अ व्हेरी व्हेरी ब्युटिफूल रिलेशनशीप. आनी इट इज माय ड्युटी एज अ मदर टू सी दॅट आय स्पेंड माय वॅल्युएबल टायम वीथ माय चिल्ड्रन and I'm with them so that they are also, and they also want mother, I also want children. Ata we have gone in 21st century, we have gone in globalization. Ata ती पयली 1980s जी म्हज्या टायमाचेर आशिल्लें तें म्हाका दिश्टी पडना. I have seen college life. I am trying to compare my life in the college and I can see now life in college. It's vast difference. There's vast difference. आता आवय बापूय आता खूबच सेन्सिटीव जाल्या की चली मनीस करूंक शकता, वी कॅन डू लॉट ऑफ थिंग्स अशें म्हणून करूंक शकता, तर ती सपोर्ट करता. TV also has played lot of inputs for all this. Now education also, बेटी बचाओ बेटी पढाओ हांच्यांनी खूब एक जागृती केल्ली आसा.
आनी जेंडर हातून सुद्दां आतां पयलीं कशें आसलेलें चली जालें म्हणना बरोबर मातशें तोंड काळें जातालें, पण आतां हरगीज ना. तर तांकां खबर आसा की चली आनी चलो हो इक्वल म्हणून. आतां खंयी रिमोट गांवांनी आसूंक शकता की अजुनूय एक प्रथा आसा की ना घर म्हणल्यार एक चलो जायच, एक चलो आसूंकूच जाय आनी चली नासल्यार उपकारता पूण चलो आसूंकूच जाय. तर म्हजी देवाक दिवो फुडें लागपाक जाय, म्हजें वंश फुडें चलपाक जाय, अशी एक धारणा अजून पर्यंत थोड्या गांवांनी आनी थोड्या फॅमिलींनी आसा. पण चडशी भायर सरिल्ली आसा हातूंतल्यानच्यान आनी तांकां खबर आसा की चली तितक्याच ताकदीन उबी रावपाक शकता आनी आमी तांकां सारकें एज्युकेशन दिवपाचें, बरे तांचेर संस्कार करपाचे तर आनी बरें तांकां एज्युकेशन दिवपाचें, तांच्या बरोबर रावपाचें, तर ह्यो चलयो खंयी आपलें अस्तित्व ठामपणे सिद्ध करपाक शकता आनी पेरंट्साकूय ती सपोर्ट करपाक शकता. आनी आतां इवन खबर आसा तांकां की एक घर सुदरता आसतना बायल मनीस चली मनीस दुसरें घर जेचे कडेन ती लग्न जावन वता तिवूय सुदरता आनी तिची फुडची पिढी सुदरता. ह्यो आतां सगळे आमचे सोसायटीन आमच्या समाजान हें कळिल्लें आसा आनी आतां पेरंट्स खूब सपोर्ट करता. मॉलेस्टेशन, रेप ह्यो पयलीं जाताल्यो, आतांय जाता. आतां जनजागृती जाल्ल्या कारणान, सेन्सिटायजेशन जाल्ल्या कारणान, TV चॅनल्स वाडिल्ल्या कारणान, NGOज मुखार सरिल्ल्या कारणान ह्या गोश्टींक वाचा फुटली गेली वता आनी एकॉर्डिंगली ती रिपोर्ट जाता पुलीस स्टेशनाचेर. सो आमकां दिसता खूब आसा म्हणून. पयलीं जाताल्यो पूण पयलीं स्त्री सारकी दबून उरताली की जाली सुद्दां जाल्यार घरची मनशां जाप काडूं नाका अशें म्हणून ते कित्याक तर तुजेंच नांव घाण जातलें अशें म्हणून ते चलयेकूच जावं ते व्यक्तीकूच विक्टिमायज करताले आनी ती दबली गेली वताली. सो तिका आतां स्त्रिया वीथ ऑल दीस सेन्सिटायजेशन जशें सांगिल्ल्या कारणान ताका वाचा फोडटा की आपूण गिल्टी ना, हांवें करूं ना, तुवें कर्म केल्लें आसा, तुवें वायट नदरेन पळयल्लें आसा म्हणून ती तिका तिचो हक्काची तिका जाणीव जाल्ली आसा. सो ती ओपन भायर सरून आपल्याचेर जाल्ल्या गुन्ह्याचे अन्यायाचे ती वाचा फोडटा आनी ती वचून कंप्लेन करता. म्हणून आमकां ही चड जाता अशें दिसता. इट इज सेम. पूण म्हाका दिसता कमी आतां तरी खूब सेन्सिटायजेशन जाल्ल्या कारणान खूब कमी जाल्लें आसा, खूब कमी जाल्लें आसा. प्रत्येकाक आपल्याची जबाबदारी कळिल्ली आसा, प्रत्येकाक कायदो कळिल्लो आसा, त्याचेर ख्यास्त आसा म्हणून कळिल्लें आसा, अन्याय कितें हो कळिल्लो आसा आनी गव्हर्मेंटान सरकारान कायद्यान बदल हाडून IPCन बदल हाडून ह्या क्रायम अगेन्स्ट विमेनाचेर खूब स्ट्रिंजंट पनिशमेंट्स घातिल्ले आसा. सो जेणे करून कोण अशें करपाक धजना. पूण थोडे स्ट्रे इन्सिडंट्स आसतात. हाच्याक लागून आमची मानसिकता पयली म्हणजे बदलूंक जाय. कायदोच स्ट्रिंजंट जालो म्हणून जायना. आमची जी बायल मनशे कडेन पळोवपाची जी नजर आसा, जी विचार करण्याची शक्ती आसा, ही पयली बदलुवपाक जाय. आनी हाच्याक लागून हांव सदांच सांगता की घरांतल्यान सुरवात करपाक जाय. जेंडर इक्वॉलिटी. आवय बापायन आपल्याच्या भुरग्यांक वाडयतना भयणींक कसो रेस्पेद दिवपाक जाय. न्हय की आवय बापूयन स्वता एकामेका कडेन उलयता आसतना सुद्दां जे आदर जो दाखोवपाक जाय तीच आमी भुरगीं पळयतात आनी तेच आदर निर्माण करपाचे. तशीच ती उलयता. न्हय की ती जर अरे जारे जावं एकामेका कडेन व्हडल्यान उलयले, एकामेकाक रिस्पेक्ट दिना जाल्यार घोव बायलेक बायल घोवा कडेन आनी एकामेकाचें आयकना जाल्यार फक्त एटिट्यूड आनी आय हो जर घेवन जर फुडें गेले तेंच आमची भुरगीं पळयता आनी तीच ती रिफ्लेक्ट करता. सो ही संस्कृती आमची आमी जपूंक जाय आनी ती संस्कृती जर जपत जाल्यार आमच्या भुरग्यांचेर बरे संस्कार जातले आनी बरी पिढी निर्माण जातली जी दुसऱ्या खंयच्याय मनशाक बायल जावं दादलो हाका आदरान वागयतली आनी आदरान वागयल्या उपरांत हे सगळे जे अन्याय जाता हो बंद जातलो. एक म्हणजे पयल्यान पयली शिक्षण.
शिक्षण घेतल्या उपरांत सगळी दारां ऑफ एम्पावरमेंट केली गेली वता. तुका शिक्षण जो पर्यंत सारकें ना तो पर्यंत तुमकां कळना की वॉट आर द एवेन्यूज वीच आर अवेलेबल फॉर मी, वॉट आय कॅन डू. सो पयलीं म्हणजे शिक्षण. ताच्या उपरांत आमच्यो खूब NGO संस्थाज आसा. इवन एम्प्लॉयमेंट एक्सचेंजा कडेन तूं गव्हर्मेंटाच्या सायटीचेर वचत आतां जाल्यार नंबर ऑफ एम्प्लॉयमेंट ऑपॉर्च्युनिटीज ओपन हे आसा. फक्त जे तुमकां सांगलां तशें गायडन्स इज नेसेसरी, for which there are so many counselors now, guidance in the government department also, with the education department, and you should have that capacity of hard working, and you can be self independent with respects to financial aspect. आता सेल्फ हेल्प ग्रुप जी कितें आसा की बायल मनश्यो चड शिकुना पूण तांकां निर्भर करपाक, तांकां इंडिपेंडंट जावपाक, स्वताचे कितें आपूण कमोवंक शकता, ना की आपूण परतून परतून कोणा कडेन तरी हात फैलावप. हें जर जाल्यार 4 बायलां 5 बायलां एकठ्या येवन तांकां गव्हर्मेंट हेल्प करता आनी तांच्यांनी जे आमकां उपयोगी वस्तू आसता लायक फरसाण करता, थोडे कॅन्डल्स करता, थोडे स्मॉल स्केल बिझनेस ड्रेसीस करता. हे सगळें जर आमी करत तर आमी घर बसल्या कडेन रेवेन्यू जनरेट करूंक शकता स्वता खातीर, भायर ना वता, आनी आपल्याच्या फॅमिलीक हातभार लावपाक शकता. आनी फॅमिलीकूय हातभार आनी म्हाकाय बीन एक सेल्फ रिलायंट की आय एम इंडिपेंडंट, आय शूड नॉट बी डिपेंडंट ऑन समबडी. सो डेफिनेटली हे कार्यक्रम खूब सरकारान रुजयल्ले गेले आसा. आमी ताचो फायदो घेवपाक जाय. थ्रू पंचायत ताचे प्रोपागंडा जावपाक जाय आनी ही NGOज ज्यो संस्था आसा, महिला मंडळ आसा, हांच्यांनी पुढाकार घेवन हे समाजान रुजोवपाक जाय.